नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं स्नेहा गांवस तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. शुक्रारा लोकसभा वेंचणुकेचो पयलो टप्पो पुराय जाल्ल्यान सार्वत्रीक वेंचणुकेच्या उरिल्ल्या टप्प्या खातीरच्या प्रचाराक नेट आयला. ग्रँड अलायन्स आनी NDA सयत सगळ्या राजकी पक्षांचे वरिश्ठ फुडारी आनी मुखेल प्रचारकांचे देशभरांत जायत्यो रॅली घेवन मतदारांक आकर्शीत करपाचे यत्न सुरू आसात. दुसऱ्या टप्प्यांत केरळांत 20, कर्नाटकांत 28 पैकी 14, राजस्थानांत उरिल्ल्यो 13, उत्तर प्रदेशांत आनी महाराष्ट्रांत दरेकी 8, मध्य प्रदेशांत 7, आसाम आनी बिहारांत दरेकी 5, अस्तंत बंगाल आनी छत्तीसगडांत दरेकी 3 आनी त्रिपुरा आनी जम्मू काश्मीरांत दरेकी 1 अशा लोकसभा सुवाती खातीर वेंचणूक जातली. लोकसभा वेंचणुकेच्या तिसऱ्या टप्प्या खातीर उमेदवारी पत्र दाखल करपाची प्रक्रिया शुक्रारा सोंपली. काल कागदपत्रांची छाननी सुरू जाली. तिसऱ्या टप्प्यात फुडल्या म्हयन्याच्या 7 तारखेक 10 राज्यांनी आनी 2 केंद्रशासित प्रदेशांनी 94 संसदीय सुवाती खातीर वेंचणूक जातली. फाल्यां उमेदवारी फाटीं घेवपाचो निमाणो दीस. गुजरातांत 5 विधानसभा जाग्यांचेर जावपी पोटवेंचणुके खातीरय उमेदवारी अर्जांची छाननी सुरू जाली. मजगतीं चवथ्या टप्प्याचे लोकसभा वेंचणुके खातीर उमेदवारी दाखल करपाची प्रक्रिया सुरू आसा. ह्या टप्प्यान 9 राज्यांनी पातळिल्ल्या 96 संसदीय आनी जम्मू काश्मीराच्या केंद्रशासित प्रदेशांत 13 मेक वेंचणूक जातली. ह्या टप्प्या खातीर ह्या म्हयन्याचे 25 तारखेमेरेन नामांकनां दाखल करूं येतात. भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशाक उदरगतीच्या उंचायेर व्हरपाच्या निर्धारान आपूण वावुरता अशें म्हळां. राजस्थानांतल्या जल्लोर लोकसभा मतदारसंघात आयज आयोजीत केल्ले वेंचणुकेचे सभेक मार्गदर्शन करतना ते उलयताले. LPG जोडणी आनी घरांत शौचालय बांदपा सयत सुविधा दिवन बायलांचें जिवीत सोंपें करपा खातीर केंद्र सरकारान जायत्या येवजण्यांचेर काम केलां. राज्यांतल्या उदकाची समस्या सुटावी करपा खातीर राज्य सरकारान काम सुरू केलां. राजस्थाना कडेन आशिल्ल्या पोरण्या संबंदांचो उल्लेख करून गुजराताचे मुखेलमंत्री आसतना लेगीत राजस्थानांतलो उदकाचो प्रस्न सोडोवपाचो यत्न आपूण करतलो अशें तांणी मुखार सांगलें. हे बसकेन मुखेलमंत्री भजनलाल शर्माय हाजीर आशिल्ले. ह्या संघर्शाच्या काळांत संवसारीक शांतताय सुनिश्चित करपा खातीर आयज संवसार भारता कडेन पळयता. नव्या भारताच्या ह्या नव्या भुमिकेचे श्रेय ताची वाडत वचपी तांक, परराष्ट्र धोरण आनी भारताच्या संस्कृतीक प्रतिमेक दिवप अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळें. महावीर जयंती निमतान आयज सकाळीं नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपांत 2550व्या भगवान महावीर निर्वाण महोत्सवाचे उक्तावण करून सभेक मार्गदर्शन करतना ते उलयताले. ह्या वेळार तांणी यादस्तीक शिक्को आनी नाण्याचें लोकार्पण केलें. भगवान महावीर 24वर तीर्थंकार जांणी अहिंसा, प्रामाणीकपणा, अचोरी, पवित्रताय आनी अपरिग्रह ह्या जैन तत्वां वरवीं शांततायेन सहअस्तित्व आनी सार्वत्रिक भावपणाच्या मार्गाचेर उजवाड घाला. भगवान महावीराच्या मुल्यांकडेन तरणाट्यांचें समर्पण आनी वचनबद्धताय हे राष्ट्र योग्य दिकेन मुखार वता हाचें एक लक्षण. संवसारीक संघर्शा मदीं भारताच्या तीर्थंकरांची शिकवण आनीकय म्हत्वाची जाल्या. आयज भारत सत्य आनी अहिंसेची तत्वां मुखार दवरून संवसारीक समस्यांचेर उपाय आपले पुर्विल्ले संस्कृतायेन आनी परंपरेंतल्यान मेळटा ही देख संवसाराक दिता. हाका लागून विभाजीत संवसारांत विश्वबंधू म्हूण भारतान आपली सुवात तयार केल्या अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या संदेशान म्हळें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या सगळ्यांनी आयज महावीर जयंती निमतान राष्ट्राक अभिवादन केलें. राष्ट्रीय चांचणी एजन्सी NTA हांणी विद्यापीठ अनुदान आयोग, राष्ट्रीय पात्रताय चांचणी म्हळ्यार UGC नेट जून 2024 खातीर नोंदणी प्रक्रिया सुरू केल्या. इत्सूक उमेदवारांनी अधिकृत संकेतथळार उपलब्ध आशिल्ल्या दुव्या वरवीं राष्ट्रीय पात्रताय चांचणे खातीर अर्ज करूं येता. 10 मे मेरेन नोंदणी प्रक्रिया चालू उरतली. ऑनलायन मोडा वरवीं परीक्षा शुल्क सादर करपाची निमाणी तारीख 11 ते 12 मे मेरेन आसा. उमेदवारांनी आपल्या अर्जान आशिल्ल्या चुकीची दुरुस्ती 13 मे ते 15 मे मेरेन करूं येता. UGCच्या अधिसुचोवणे प्रमाण पात्र उमेदवारांक ज्युनियर रिसर्च फेलोशीप, सहाय्यक प्राध्यापक म्हणून नेमणूक आनी 83 विशयांत PhD करपा खातीर प्रवेश मेळोवपा खातीर ही परीक्षा अंदू 16 जूनाक जातली. उमेदवारांक फकत एकूच अर्ज भरपाक मेळटा. एका परस चड अर्ज भरिल्ल्याचेर खर कारवाय करतले अशें UGCन कळयलां. छत्तीसगडांतल्या बिजापूर जिल्ल्यांत आयज सुरक्षा दळा कडल्यान जाल्ल्या चकमकीन एका माओवाद्याक मरण आयलें. छत्तीसगडांतल्या बस्तार जिल्ल्यांत आयज बशी अपघातान सुरक्षा दळाचे 12 सैनीक जखमी जाले.
आनी IPL क्रिकेटान पंजाब किंग्स आनी गुजरात टायटन्स ह्या पंगडामदलो सामनो आयज सांजेच्या 7:30 वरांचेर मुल्लनपूर चंदीगडांतल्या महाराजा यादविंद्र सिंग आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट मैदानाचेर जातलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.